ब्रेस्तारा सांकवाळे सांत जुजे वाजाचे फेस्त मनयले. भाविकांनी फेस्ता निमतान संताचे बेसांव घेवपाक गर्दी केल्ली. पाद्रीन मीस भेटयले आनी भाविकांनी मिसांत वांटो घेतलो. आरडीएक्स गोवा खातीर सांकवाळच्यान प्रसाद नायक. बरे खबरेची परगटणारा जायना जाल्यार आमचे फुडले पिळगेक हे श्रीश्टी सगळें बोरवाशाचें किर्ण पळोवंक मेळचें ना. बाबुलो, ही जबाबदारी आमी वळखून घेवया. बरी खबर परगटून बोरवाशाचें दूद जावन आमी कसली वागणूक आपणावची काय, कसली पद्दत आमी वेगोवची काय आनी कसल्या मनान हें आमचें भुंयारपण फुडें व्हरचें काय. सुमार 1.5 लाख लोक आमचो बावटी लोक हिंगा येवन गेल्लो आसा. हांव मागता बागेवन जुजे वाजान आमचेर गोंयचे सगळे पवित्र सभेचेर बेसांवांनी आनी कुरपेन आमकां भोजचे आनीक जे आमचे कसलेय डिफिकल्टी आसात ह्या सुवातेचेर हे आमकां देवान जेजून आनी सायबिणीन कशें कसलेच कितेंय कारण आसलें जाल्यार हें आमकां देवान आमकां ही सहजकायेन आनी शांतीन ही आमकां जागो ही आमच्या बागेवन जुजे वाजाची ही आमकां व्हडली ही फुड्या वरप करपाक मेळप आनी जागो आमकां ह्या जाग्याचो आमकां सिंपल कितेंय कसलीय आडखळी आसले जाल्यार बरी भाशेन हो जागो आमच्या ह्या बागेवन मेळचो म्हूण मागता. आनी हांव मागता सगल्या आमच्या गोंयच्या सगल्या भावार्थ्यांक मागता आनी आमच्या सरकारा कडेन, चीफ मिनिस्टरा कडेन, सगळे कावन्सिल ऑफ मिनिस्टरां कडेन आमी सगळे एकूच सहजकायेन शांतीन रावचे आनी कसली कितें आसलें जाल्यार हो जागेचो बरे भाशेन सॉल्व आमी करपाक सरकार सगळे गोंयकारांक आनी तशेंच सगळे लोक जे श्रीलंकाक आसा आनी आमचे गोंयकार इंडियेक आनी भायल्या गांवांनी आसा सगल्यांक आयज फेस्ताची पांच जुजे वाज सांत पांच जुजे वाजाच्या फेस्ताची परबी दिता. आयज जी पवित्र जमीन आयज आमी आशिल्ले, आमी मीस आयकलां, गोंया पासत मागलां, लोकां पासत मागलां. आमी हो आमचो गोंयचो जो सांत आसा ताजे कडेन आमी मागता की आमचे गोंयच्या शाराचेर बेसांव घालपाक, देवा कडेन मागपाक, आमची मागणी पावोवपाक आमचो तो एम्बेसडर वयर आसा. सो गोंया सेव करपाक, भारताचेर बेसांव घालून सेव करपाक, लोकांची प्रोग्रेस जावपाक, आयज लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा, नोकरी ना भुरग्यांक, तांचे पासत बेसांव घालपाक. केल्या उपरांत आयज आमी 10व्या दिसाक परबेक पावले. आमचे 9 दीस नोवेन तशें 10व्या दिसाची परब एकदम बरे भाशेन जाली. जायतो लोक 1,40,000 वयर लोक हांगासर आयले, मिसांत वांटो घेतलो आनी सांताची मजत तांणी मागली. हे दिशेन म्हज्यान म्हणूं येता खरेंच अंदूच्या वर्साक अदीक बरी जाल्या परब, लोकूय मायज, मांडावळ बरी आनी सगळें बरे भाशेन जालां. आमी देवाक आनी समेस्तांक आर्गां दिता आनी दिनवासता. जायत्यो आडखळ्यो आसल्यो, आयज फादरांनी बी सांगलां, जायत्यो आडखळ्यो आसल्यो, पूण हे पांच जे वाजान म्हाका दिसता एक मिलाग्र करून आयज आमचें हें फेस्त बरे भाशेन जाल्लें आसा. आनी इतलेंच न्हय, हांव आमच्या जे गोवोरमेंटाक जावं chief minister of Goa Pramod Sawant सराकूय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें जायतो हें फेस्त जावचें म्हणून ताणें जायतें हांगासर आमकां हेल्प केलां आसा. तशेंच आमचो आर्कोलॉजी मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हाकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशें आर्कोलॉजी आमचो सेक्रेटरी मयेंकर सर हाकाय thank you म्हणटा. तशेंच director of archaeology Nilesh Phaldesai हाकाय हांव कालदान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळे आमचे जे गव्हर्मेंट जे आमकां तितलो सपोर्ट केलो आयज आमकां आमचें बरे भाशेन आमचें हें फेस्त जालें. ताका लागून हांव सगल्यांक हांव कालदान देव बरें. तरी आसतना म्हाका भरपूर आमी आमचो कुडतरचो आमदार आमचो म्हजो इश्ट रेजिनाल्ड हाणें म्हाका भरपूर हेल्प केलो. जेन्ना आमी खंयच्याय टायमार जेन्ना हांवें आपयलो त्या टायमार तो येयलो आनी आमचें हें आयज फेस्त बरे भाशेन पावपाक पावलें. हांव तांकां सगल्यांक कालदांता देव बरें. आनी भक्तीन आमच्या आस्काऱ्याची धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याची बागेवन जुजेबाजाची आमी दोवाशीक परब समरोवता. वर्साच्या वर्सा ही परब आमकां खुशालकायेची घडणी जाल्यार ह्या वर्सा अदिकूच खुशालकायेची, कित्याक एका वद्दान बाग जुजेबाजाक बागेवंत म्हूण परगट आयल्यार ह्या वर्साक 10 वर्सां जाता. आनी दुसरे सुवातेर हें रोस आमकां पवित्र सभेच्या वांगड्यांक खेरीतूच म्हत्वाचें, कित्याक आमी उत्सवीक हो रोस जुबली इयर समरोमता. देखून ह्या वर्सा समयार सगल्यांक तुमकां आमच्या भाव भयणी देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेली बागेवन जुजेबाजाची परब हांव आवडयतां.